पचे अनि पुताचे अनि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्तची कृपा देवा समूख आणि पवित्र आत्म्या सो एक वर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू मगच्या भाऊ भयणीनो सुम्या तुझ्या मंदिरांत तुझ्या मोगाचें बलिदान भेटोवंक आमी हांगासर जमल्या मोगाच्या न्हू हर एक ब्रेस्तरा दीस बाळक जेजूक मान दिवंक ताच्या मोगान सोडूंक ताचे थंय आमचो एकवट सोडूंक आशिवून ह्या मिसाक आमी हाजीर जाता. आज आमी सड बोडान सड तिरासनेन देवाच्या मंदिरांत आसांव ताचे मुखार आसांव म्हूण उडास दवरून भक्तीन ह्या मिसांत आमी वांटो घेवया. ह्या मिसाच्या बलिदानांत फाव ते बरी वांटो घेवच्याक आमचीं पातकां आमी वळखून घेवया. हांव पातकी सर्वदार देवाक आनी तुमका भावां भयणी सरपोदेदार देव आमची काकूत करू आमची पदकां बोक्सून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सरपोदवेदार देवा आमच्या मोगार बापा आमच्या आदराक येऊन तुजें बळ दाखय आनी आमच्या पातकांनी आडावन धरलेलीं तीं तुज्या मोगाचीं देणी आमकां वेगी मेळाशीं खर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससन. इजा ह्या प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. त्या दिसा जुद्याच्या प्रांतांत हे गीत गायतली. आमकां एक होटे शहर आसा. आमचे राखण करूंक सर्वेस्वरान दुर्गनी पागोर बांदल्यात. दरवटे उगाडा विश्वास सांबाळटा त्या प्रामाणीक राष्ट्रा भितर सोरूंक दिया. तांचे मन तीर आसा. तूं ताका शांत समाधान दिताय कित्याक तूं ते तुजेर विश्वास दवरता. सर्वेस्वरार सदांच विश्वास दवरा कित्याक सर्वेस्वर एक सासणी काडप. उंच दोंगराच्या माथ्यार रावतल्यांक ताणें सकला उडयलां. उंचायेचेर आसले सहर आसा पडशे केला. तो ते धरणी पर्यंत सकला हाडटा. तो ते धुळींत उडयता. पाया ताळे मस्ततले. लानविकाचे पांय दुबळ्यांचे पावलां ते मस्तितली. देवाचे उतर हे.
तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो भगवान मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्त ची सुवार्ता महिमा तुका सोम्या। जेजू आपल्या शिष्या लागी म्हणा लागलो मका सोम्या सोम्या म्हणून उलो मारता तो हर एकलो सर्गींच्या राजांत रिगसोना बगार जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची खुशी करता तो सर्गींच्या राजांत रिगतलो। देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पळटा तो आपलें घर कटपाक बांदल्या एका बुदवंत मनशा बरी। पावस वतलो हांव चडलें जड वारें वळ्ळें आनी त्या घराक मारलें तरी तें कसलोन पडोंक ना कित्याक ताची बुन्याद कटपार घाल्ली। सो कोण ही म्हजी उतरां आयकता पूण ती पाळिना तो आपलें घर रेवेर बांदल्या एका हेड्डा बरी। पावस वतलो हांव चडलें जड वारें वळ्ळें आनी त्या घराक मारलें आनी तें कोसलोन पडलें आनी सगळें सत्यानास जालें। देवाचे उतर हे वाकळी तुका ख्रिस्त। जेजू बाळका थंय म्हज्या भोवमोगाळ भोवन आनी भिडिनो आदवेंदाचो काळ आमी आरंभ केला। पयल्या हप्त्यान आसा हांव चार हप्ते सुम्याच्या येण्याच्या तयारायेक। सुम्याची येणे म्हणटा आसतना थंयसर तीन संगती ह्या तीन येणी सुम्याची आमी उगडासा काडटा। हांव पयल्यान पयलें ताचे चारित्रीक येणे 2000 वर्सां आदीं तो ह्या संवसाराक आयिल्लो तें घडीत आमी उगडासा काडटा। आनी दुसऱ्यान ताचे दुसरें येणे जावंक आसा केदाळा म्हणून आमकां कळीत ना त्या येण्याक आमी अत्रेगून राखून आसा। तें आज जाल्यार जालें फाल्यां ह्या पोरवां आमकां कळीत ना पूण आमी केदाळे सुम्याच्या येण्याक राखून आसची क्रिस्तांवां तें दुसरें येणें। ताच्या मुद्गांत आसा सुम्याचें येणें आमच्या काळजांत जावचें हांगासर आतांच। प्रत्येक जावन ह्या युक्रिस्ता द्वारी जेजूक आमी सेवता आसतना ताचें उतर आमी आयकता आसतना मागण्यार आमी आसतना हेरांक कुमो करता आसतना ह्या आमच्या मरणाच्या घडये सोम्याक आमी मुखामुखी भेटटा तें येणें आमच्या काळजांत सोम्यान करचें येणें ह्या सुम्यान आमकां भेटचें तें येणें आमी समरमता। ह्यो तीन येणी ह्या आदवेंदाच्या काळार आमी समरमता। पवित्र सभा आमी कशें सोम्याचे येण्याक तयाराय करचें म्हणून दाखोवन दिवंक आमकां थोड्या महान व्यक्तींचें निदर्शन दिता एग्जाम्पल या देख मार्गदर्शन दिता ते जावन आसा मॉडल्स म्हणटा हांव ऑफ एडवेंट। आदवेंत काळाचे महान मनीस कोण ते?
पयल्यान पयलें आसा मोरी. तिचे विशांत अद्वैताच्या निमाण्या हप्त्यान आमी आयकत आहोत. चड आनी चड मोरये विशांत निमाण्या हप्त्यांत आमी आयकत आहोत. पूण तिणें सोम्याक कशें आपणाचें जिवीत तयार केलें, तिणें तिच्या काळजान सोम्याक एक जागो दिलो. भगवंत अगोस्तीन म्हणटा, तिणें तिच्या गर्भांत जेजूक जल्मोवच्या पयलें तिच्या काळजान देवाक तिणें पयलो स्नान दिलो, पयलो जागो दिलो. त्या देखून तिका तिच्या गर्भांत सोम्याक आपल्या सोम्याक वहूचें भाग मेळ्ळें अशें म्हणून. म्हळ्यार पयल्यान पयलें तिणें तिचें जिवीत तयार केलें सोम्याचे येण्याक. केदां आमी बरें जिवीत जियेता, मागण्याचें जिवीत जियेता, केदां आमी आमच्या खातीरच जियनासतना आमी हेरां खातीर जियेता, त्या वेळार आमी सोम्याच्या येण्याक आमच्या काळजान तयारी करता मोरयेन केल्ल्या बरी. मेरीज लायफ इज लायफ ऑफ इंटिरियोरिटी म्हणटात, लायफ ऑफ इंटिरियोरिटी म्हळ्यार देवाच्या सांगातपणान सरलें तिचें जिवीत, देवाची खुशी सदांय करूंक आशिल्लें जिवीत. म्हजें जिवीत म्हजें न्ही, तें सोम्याचें, सोम्याच्या खुशे प्रमाणे तें हांवें चलय जे अशें म्हणून समजली मरी. केदाळें तिच्या काळजान सोम्याच्या उतराक लाल येवन आसताली. देखून तिचें तें भक्तीपण, तिचें तें एकीनपण पळोवन देवान तिका विंचली आनी तिच्या गर्भांत जावन आपल्या पुताक ह्या संवसारी धाडले. दुसऱ्यान बरोवन उगडून आमकां पळोवंक मेळटा थंयसर जुआंव बावतिस्त, ताच्या विशांत आद्वेंताच्या दुसऱ्या हप्त्यान आमी आयकूंक वता. जुआंव बावतिस्तान जेजूच्या येण्याक कशी तयारी केली तुमी जाणांत. तो तसो काजन थोड्याच म्हयन्या आदीं तो जल्मल्लो, पूण ताका समजलें हो जावन आसा सुडवणदार मेसिया, देवान बसयल्लो अशें म्हणून. ताच्या येण्याक तो कसो तयारी करता? तो एका याजकाचो पूत, जाकरीचो पूत. जाकरीचो पूत जावन ताणें खंय आसा जें आसलें? देवाळांत आसा जें आसलें. ताच्या बापायची व्याप्त ताणें मुंदवरसून उरूंक आसली, पूण तो देवाळांत रावना, बदला खंय वता? अरण्याक वता. दुसऱ्यांच एका नमुनेचें जिवीत, त्यागाचें जिवीत. थंयसर तो रान्ने पेकता, थंयसर तो करियाचे लोवेचें वस्तूर न्हेसता, थंयसर तो एकांतपणी जियेता, त्यागाचें जिवीत जियेता. लायफ ऑफ ऑस्टेरिटी, लायफ ऑफ इंटिरियोरिटी, लायफ ऑफ ऑस्टेरिटी. आनी तो कितें करता? तो एक ल्हानशा समुदायाक तयारी करता, ल्हानशा समुदायाक तो सोम्याच्या येण्याक राखून रावूंक तयारी करता. ताच्या पाटला उदारी जुआंव भोवती साक्षीस आसले, त्या शिसांक ताणें जेजूक इंट्रोड्यूस केला. हो जावन आसा बसायल्लो मेसिया, ही जावन आसा देवाची शेळी म्हणून ताणें जेजू आयिल्ल्या वेळार ताची ओळख तांकां करून दिली. म्हळ्यार जुआंव भोवती क्लोज नातलो, ताच्या भोंवतणी थोडे शीस आसले. पूण भिणीनो जेजूक जेजूचे येण्याक आमी तयारी करचें म्हळ्यार आमी न्हय मात्र आमचें काळीज तयारी करचें, ह्या काळीज तयार करचें सोम्याच्या भेटेक, सोम्याच्या येण्याक. आनी एक जबाबदारी आमकां दिल्ली आसा, आमचीच फॅमिली, आमचेंच कुटांब आमी तयारी करचें. म्हळ्यार आमच्या कुटुंबांत आमी देवभक्त चडोवची, आमच्या कुटुंबांत आमी सोम्याच्या तत्वा प्रकार जियोवचें, आमच्या कुटुंबांत मागण्याचें जिवीत जिवन, सेवेचें जिवीत दिवन, प्रत्येक जावन त्यागाचें जिवीत जिवन, लायफ ऑफ ऑस्टेरिटी सोम्याचो पाटलाव करचो म्हळ्यार तितलें सुलाभाचें काम न्ही. तुमी जाणात कितलें कश्ट आसात सोम्याच्या पावलांनी चलोवंक, सतांनी तीन चलोवंक, एकीनपणान चलोवंक, मागण्याचें जिवीत चलोवंक, समुदायाचें जिवीत चलोवंक, तितलें सुलाभाचें न्ही, कश्टांचें. हो कुरीस आमच्या जबाबदारीचो कुरीस आमी घेवन सोम्याच्या पाटल्यान आमकां वचोंक आपयलां. तें काम केल्लें पयलें जुआंव बावतिस्तान, ताणें तो समुदाय रचलो आनी त्या समुदायाक ताणें जेजूची ओळख करून दिल्ली. तसलें काम आमकां सोमेस्तांक दिलां, आमकां सगळ्यांक कुटांब आसा. ह्या कुटुंबांत आमी सोम्याक घालूंक आसा, सोम्याची तत्वां आमी पाळूंक आसात, सोम्याचें येणें आमी येण्याक आमी आमकां तयार करूंक आसा. कुटुंबाची जबाबदारी, लायफ ऑफ ऑस्टेरिटी. आनी त्या उपरांत आमकां आनी एकलो थंयसर ह्या आद्वेंताच्या काळार आयकूंक मेळटा, चडांत चड ताच्या बुकांतलें वाचपां आमकां आयकूंक मेळटा, तो जावन आसा इसाया प्रवादी.
इजाया प्रवादी हो आद्वेंदसो प्रवादी अशे म्हणून तका म्हणतात हो एक आशावादी सकारात्मक प्रवादी म्हणजे जेजूच्या जिने विशांत तका सकळ कळीत झाले म्हणजे तो कसो जल्मतलो कसो तो मरतलो आणि कसो निमाणे देव तका जिवंत उठयतलो आणि तो कसो सगळ्या संसाराचो अधिपती राय जातलो अशें म्हणून भोव आपुर्बायन सांगले एकल्यान एकाच प्रवादीन तो जावन आसा इजाया प्रवादी त्या देखून हर एका दिसा म्हणल्या भाशेन आमकां इजाया प्रवादाच्या ग्रंथांतल्या वाचप आयकूंक मेळटा कित्याक म्हणल्यार ताणें सुडवणदाराची वाट तयार केल्ली कशी तयार केल्ली ताणें एक पर्जा एक नेशन म्हण आमी म्हणटा सगळ्या इज्रायल पर्जेक ताणें तयार केली म्हळ्यार आमी आमचें काळीज तयार करीचें आमचो समुदाय आमचें ल्हानशें कुटुंब आमी तयार करीचें आनी तें कुटुंब कित्या पासत नोयाच्या कुटुंबाक देवान राखलें कित्या पासत ताणें संवसाराचो उजवाड जावच्या ताणें संतोशान त्या आर्का भितर रावंक न्ही त्या आर्का भितर देवान तांकां राखयलें सांबाळलें बुडतकोलांत तांकां राखयलें कित्याक म्हळ्यार ताणें भायर वचो न्हू आतां देवाच्या तांकां मेळिल्लो देवाचो उजवाड हेरांक दिवंक त्या देखून जर तर देवान आमकां सांबाळलां देवान आमकां बरेपण केलां आमच्या कुटुंबांत आमकां ताणें ताचो मोग अनुभव करूंक दिला तो कित्या पासत एक राज या राज राजा एक पर्जा तयार करूंक आमी आमचेच खातीर जियेन आसतना आमी हेरां पासत जियोंक एक अपुर्बायची पर्जा ताचे पासत तयार करूंक तसलें काम केल्लें इजाया प्रवाद्यान त्या एका संदेशान भोंवून भयणीनो आयच्या वाचपाक आमी ह्या प्रत्येक जावन आयच्या दुसऱ्या वाचपाक वांजलां थंयसर जेजू म्हणटा ताका आमी आमच्या जिवीताचें कळप करीचें म्हणून हर एका दिसाचीं वाचपां ह्या आद्वेंदाच्या काळाची वाचपां जेजू कोण येवंक असो मेसिया कोण तो आमकां कितें जायचें त्या विशांत आमकां शिकोवण दिता त्या देखून तीं वाचपां विंचल्लीं आसात तर आयचें वाचप जेजू एक कडप त्या कडपाचेर आमचें जिवीत आमी बांदीचें ताच्या उतरांचेर आमचें पांचांग घालीचें अशें म्हणून आमकां शिकोवण दिता जेजू जावन आसा जंय आमच्या जिणेचें पांचांग फावंडेशन पळय हर एका दादल्याचें सोपाणकय एक सोबीत घर बांदीचें म्हणून आनी हर एका स्त्रियेचें सोपाण तें घर सोबयचें म्हणून आनी आमची मलगडी आमी जाणांव त्या घरा खातीर कितें पुरो करतात त्या घरा पसून जिवस दितात हें घर बांदून तें सोबोवंक आमी इतलें प्रयत्न करता बरें त्या घरांत चडांत चड गरजेचो भाग कोणसो एका घराक चडांत चड गरजेचें कितें पांचांग न्ही फावंडेशन तें फावंडेशन घट आसल्यार घर घट आसता हें फावंडेशन कांय आसता कोणाय कितें दिसना आनी ताका कितलो खर्च बिल्डिंगाच्या कितें चड खर्च त्या फावंडेशनाक कित्याक म्हळ्यार तें घट्ट आसा जें सैते पोटी आमी ताका गाल्लो पुरो सामान आसूंक पुरो सामग्री आसूंक पुरो ती पुरो वेस्ट म्हणल्या भशेन दिसता तितली घालूंक आसा तितलीच रेंव जावंक पुरो सिमेंट जावंक पुरो या हेर लोकार जावंक पुरो फावंडेशनाक घालूंक आसा कोणाय कितें दिसना गरज ना म्हणल्यार बरें दिसता पूण तें गरजेचें तें जायचेंच कितले पयशे खर्चिल्यार व्हडना फावंडेशन घट्ट जावं दी न्ही आमी म्हणचे आसा तसलें फावंडेशन जाय जंय आमचो भवार्थ त्या भवार्थाचेर आमचें जिवीत आमी बांदून हाडिचें आनी तो भवार्थ कोणा वयर जेजू वयर जेजू जावन आसा जंय आमच्या जिनेचें कडा पूण जायते पटी कितें जाता भोंवून भिणीनो आमी जेजूक आमचें पाकें करता आमच्या घराचें पाकें करता म्हळ्यार पावस आयल्यार वत आयल्यार आमकां राखून व्हरूंक जेजू जाय कसंकश्ट येताना विज्ञान वरां येताना जेजू आमकां जाय आमचें पाकें आमी मागचें कित्याक पासत आमकां विज्ञान व्रांतांत राखोन व्हरूंक जेजू पाकें मात्र जाता आनी थोड्यांक जेजू वण्टी जातात भायल्या दुस्मानांतावन म्हाका राखोन व्हरून दी हांव शाबीत भितर भायर आकांत आसा भायर कस संकश्ट आसात तांकां फूड करूंक म्हाका जायना देखून हांव कोझी आनी कम्फर्टेबल इन सायड द हावज देखून जेजू म्हज्या घराच्यो वण्टी आनी थोड्यांक जेजू कितें एक दार आसल्या बरी दार आसल्या बरी भितर कांय आना वच करतना भायर धांवंक भायर आना वतना भितर येवंक तो एक दार मात्र आनी थोड्यांक जेजू डेकोरेशन आमी घरान मस्त डेकोरेशन करता
सुबी शोकेस करता हूं, शोकेसिन वस्तू वस्तू आसा क्या डेकोरेशन जेजू एक डेकोरेशन खत आसा खर वेहिकलान थेर्स ना घर बैबल सुबीत व्डले आलतारीर दिवे पेटोवन आमी मुखार दवरला सुबीत कोणाक पळोवंक तो उक्तो करूंक ना ताचेर मस्त धूळ बसल्या अशें जेजू जाय आमच्या डेकोरेशनाक आमच्या घराक डेकोरेशन करूं म्हूण जेजू कितें म्हणटा जेजू म्हणटा आमी जेजूक फावंडेशन करीचें म्हळ्यार ताचे वयर आमचो बवार्थ बांदून हाडीचे ताचें उतर तें आयकूंक तें नियाळूंक तें आमच्या जिणेंत कार्यगत करूंक तें आमी हेरांक परगटूंक आमी चडांत चड उर्बा दाखयचे मिसाच्या सुरवेर पळयलें आमी थोडीं जाणां इल्लीशीं लेट आयलीं धवन धवन येतात तांचो तो एक अत्रेग तांचो एक तांचो एक आशा हांगासर वेगळी वेळार पावंक मी सुरू जालां लेट आयलें बस पूण धवन येतात थोडीं मलकडीं पळयलीं हांवें धवन धवन येवचीं म्हळ्यार तसली आशा आमकां आसचे कित्याक म्हजें जिवीत हांवें सोम्याच्या उतराचेर बांदून हाडीचें जर तर म्हाका उतरच कळीत ना हांव वांजेलो आशिना देवाच्या उतराचेर नियाळ करना हांवें कशें घर बांदचें जेजू डेकोरेशनाक मात ना म्हजें जिवीत जेजूच्या तत्वांचेर बांदीचें त्या वेळार मात्र आमचें काळीज तयार जाता काळीज तयार जाल्ल्या वेळार आमचें कुटाम तयार जाता कुटाम तयार जाल्ल्या वेळार एक राज ह्या आमचें एक राष्ट्र आमच्या भोंवतणचो परिसर आमचो भोवारच जेजूच्या येण्याक तयार जाता त्या वेळार जेजूचें येणें जाता तर भोवरून भयणीनो येव क्रिस्तान आमी भाग घेवन आसा येव क्रिस्तान जेजूचें येणें जाता आमच्या काळजांत जेजू आमच्या काळजांत आयिल्लो आमकां ताच्या येण्याक कशें तयाराय करीचें कसली फावो ती तयाराय करीचें म्हणून शिकोवन दी चड आनी चड जेजूक मानवल्ली भुरगीं आमी जावन जेजूच्या तत्वांनी चलोवन आमी संवसाराचो उजवाडून पृथ्वेची मीठ जावन आमचे द्वारे सोम्याची वळख हेरांक वचून दी तें जावन दी आयच्या नव्यान वेळार आमचें मागणें म्हज्या भाव भयणीन म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात सर्गींच्या बापा तुवें आमकां दिल्ल्यान ती ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता तीन तूं दयेन मानून घे तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता तशें तशें तचेच वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमकां पावाशें कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू वरवीं सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसू आमची काळजां उबारुया सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस परा पवित बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी सर उतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो निती सो आनी आमच्या फायद्यासो तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले पावटी आमचे मदें आयलो तेदना ताणे तुजें पुर्विलें योजन पूर्ण केलें आनी सासणीक तरणाचें दार आमकां उगडलें हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतां तें
तुवें बसाय ले ले देने तो वै भगवान पोर्तुन ये तो लोते ना आम काम भोगुंक मेलते ले देखून आता देवदूतानी सर्गींच्या सरदार बरा सांगाती तुझे महिमेचे कीर्तन आम्ही निरंतरी गायता बापा खरोच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्तची कूड आणि रगत आपलेच कुशेन कश मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका धीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हळें ओ तुम्ही समेस घेयात आनी खायात ही मुझी कूड तुमचे पसोत समर्पणची चेस परी जवान जातस ताणें कास घेतली तुका नव्यान धीन वसलो ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हळें तुम्ही समेज घेयात आनी अंतलें पियेयात ही मुझ्या रक्तची खास नव्य आनी सासणी करराचें हें रगत पातकांचें बॉक्सनें मेलच्याक तुमचें पसत आनी समेज मनशां पसत तें वरोवतलें हें मुझ्या उगडा साक करात Worth so good for good to you. जेजूच्या मरणासानी पुनर्जीवनपणासानी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिवितासो उंडो आनी सोडूनची काळस तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका धीन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगा शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारले चपू वेचो वेचो उगडास काड फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीट पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे ह्या सका सांगाता तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बुरवस धरून आमच्या आदी सरून गेल्या त्या आमच्या भाऊ भयणीची प्रत्येक जण आमच्या कुटुंबांतल्या सान्याची प्रत्येक जावन तुझ्या भक्तांची इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेज तांची तूं दया कर तांकां तुमचें परसडीत मुखामोळ पळोवचें बाग फोव कर आमा सुमेज तांच्या हांगा दिंबेर आसलेल्या तुज्या मोगाळ भुरग्यांची दया कर म्हण आमी मागता अवकार मरये जेजूच्यो माये सांगाती भगवान झुजती सोपती भगवान धर्मदूत आनी सर्व काणी दुकावान वयल्यान त्या सगळ्या संतां भक्ता बराबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत
सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससना ससना। आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनान धरून तनें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेऊन म्हणूया। सर्वेस्परासर वायट अंतली आमकां निवार दया करून या जिवितान सबस्त काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवोशान अतिरेक केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय। सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमाने तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक। सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं। एकामेकाक शांती दियात। देवाची शिडी संसारचे पाप करतले आमची कपुत्र देवाची शिडी संसारचे पाप करतले आमची कपुत्र जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवंक वेता ती आमचे झरती आनी ख्यास तरीना जावं पूण तुजे एका कृतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वखात दिवं। ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान तीन सुभागी बापा ससनच्या जिवितच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या दोन दिसांच्या संवसारांत अथीर वस्तू मदें आमी जियेतना सर्गींच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तगतल्या देण्यांक लबदूंक तूं आमकां शिकयताय। तुज्या हो तुज्या जेवणाचो फळ आमां सगळ्यांक मेळो म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी। आमी कोंकणी तशें इंग्लीश भाशेंत हर एक दिसाच्या वाचपांची डायरी परगटते आसा। कोंकणींत कार्मेल प्रेरण म्हूण नांव दिलां आनी इंग्लिशांत कार्मेल लायट म्हूण। आतां कितें आसा की म्हळ्यार हर एक दिसाचीं वाचपां त्या भायर नियाळ त्या दिसाच्या संताची मोटवी जिणे आनी तो दीस कित्याक समर्पिला हो सक्कड विवर हातूंत आसा। तें सोडून सुरवेर चलती मागणी तेर्स नोवेन हर एका संतांची लोकां मुगाळ संतांची नोवेना
तशेंच बाळूप जेजूक विविध गरजा वेळार मागयत जाल्ली मागणी आसात. आदले वर्सा जायी तेंचे कंप्लेंट आसले गे फादर आमकां वाचूंक दिसना ती अक्षरां इल्ली ल्हान जाली म्हण. त्या देखून कोंकणींत आमी ह्या पटी अक्षरां ओड केल्यात. अक्षरां ओड करतना ताची पानांय चड करचें पडल्यात. त्या देखून कोंकणींत 760 पुटां आसा. पूण 760 पुटां आसल्यारय दाटाय सोडोवना जडाय सोडोवना तशीच आसा. पूण हरी एका दिसा कितें केलां म्हणल्यार आमी ह्या पटी वाचपां ताचे सांगता किर्तनां घाल्यात. मिसाच्या बुकार कशें किर्तनां आसात मिसा वेळार वाचता हांव तींच किर्तनां आसात. तशेंच उद्गारी आसा. एका रितीन सांगचें जाल्यार मिसाच्या वाचपा बरीच वाचपाच्या बुका बरीच आमी तो तयार केला. बाळूप जेजूच्या भक्तिकांनी तुमी आमकां आदार दिचे. तुमी घेया हेरांकी दिया. क्रिसमसाच्या कुसवाराच्या वाटलेंत एक डायरी दवरा. कितें म्हळ्यार येवच्या वर्साच्या सगळ्या वर्सा जे कोणाक तुमी दिल्यान तुमचो ती उडास काडटली. मात्र न्ही मागण्या वेळारय तुमच्या पासून ती मागतली. जुबले वसात वॉर्ड आसा पयलो कुंभार आसा बर्थडे आसा काजारां आसात हाका एक बरें गिफ्ट दिवचें जाल्यार येवच्या वर्साची बायबल डायरी. तुमचो आदार आमी मागता. भायर स्टॉलांत तशेंच कावंटरांत डायरी मेळटा. देव बरें करूं. सर्वेस पोर तुमचे सवय आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. प्रागच्छा बाळक जेजूचे नवें मनशांच्या भुरग्यां सांगता रावून सो म्हजो संतोश म्हणटा सोमी जेजू मनशांचो येस आमची येयलो. सर तरांच्या गरजांनी तो मनशां पावलो. पिडक गुणकन दैवीक वयस म्हणलें हांव ताका फावसलें. नेणाऱ्यान शिकिल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण वाडलो. आतां पवित्र बाळपणांतां मनशांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. प्रागसो जेसू बाळक म्हणटा कितलो सर तूं म्हाका मान करताय तितलें सर हांव तुका आशिर्वाद दिता. बाळो जेजू ह्या पुणतळार आमी आसा. सुमिया तुवें आमकां आशिर्वादांनी भरल्याय ह्या खातीर अर्घां दिवं. तुजो सांगात आमी अणभोग केला आनी तूं आमचे सांगात आसाय म्हळ्यार बरवशान आमी हांगासर आसा. पवार्थान सोमिया आमची मागणी तुजे मुखार आमी दवरता. जायत्यांक आमी मागता म्हूण बसयला. तांचो आमी उडास करता सुमिया. तांकां सुमेजता तुज्या आशिर्वादांनी बर. जायत्यान तांची मागणी हांगासर बरोवन तेसा रुपार बरोवन घाल्यांत तांच्या आदाराक तूं पावचे सो. सकट भुरग्यांक तुका आमी समर्पित हांव. एका भुरग्याक 4 वर्सांच्या भुरग्याक जिवदाळ सोंपल्या ताचे पासून मागोवंक विनंती केला. आनी एक ल्हानशें जल्मल्लें भुरगें 1 म्हयनो जाला ताची भलायकी चड बरी ना आयसियूंत आसा त्या भुरग्या पासून आमी मागता. आनी हांगासर आमच्या मदें एक भुरगो आसा कॅन्सराच्या पिडे वरवीं तो कश्टोन आसा ल्हानसो भुरगो. त्या भुरग्या पासून ती आमी मागता. तशेंच सगळ भुरग्यांक सुम्या तुजे ते समर्पित हांव. सर्व युवा जनांक आमी तुका समर्पित हांव सुम्या. प्रतीक सावन तुजे गुरव सुदुरणू हांगासर सैत्य युवा जन येता सुम्या. तुजो दैवीक मोग अणभव करून ते पाटी वेतात. सैत्य जनांक बरवसो मेळटा धैर्य मेळटा. त्या देखून जेजो तुज्या आशिर्वादां जोडच्याक ह्या पुणतळा सैत्य युवा जन येतात. ते सगळ युवा जनाची मागणी तुका समर्पित हांव. जायत्यांनी बरें काम मेळचे खातीर बरी सैरीक मेळचे खातीर परगांवां कसून विजा फाव जावचे खातीर बरो फुडार बांदून हाडूंक साध्य जावचे खातीर शिकपांत जैत मेळच्या सुम्या तुज्या लागीं विनंती केल्या. प्रतीक जावन जे युवा जण निराशेंत आसात फुडें कितें करचें म्हूण कळीत ना त्या युवा जनांक धैर्य आनी बरवसो दिवचे सून. बऱ्या मनाच्या मनशां मारिफात सुम्या तांच्या जिविताक एक बरी वाट तूं दाखय. थोडी युवा जण जावं पुरो निराशेक लागून ह्या हेर कारणाक लागून वायट संवयांक वळख जाल्या ताचे तोंड भायर येचय म्हूण आशेता सुम्या. तांकां तुस्स बोळ आनी सकत दिचे सो त्या संगती तोंड भायर येवच्याक बरें जिवीत जिवच्याक. सकड काजारी जोड्यां पासून ती आमी मागता. प्रतीक जावन जायत्या काजारी जोड्यांनी भुरग्यांचे देणे फावू जावचे खातीर मागोवंक विनंती केल्या सुम्या. तांकां भुरग्यांचे देणे फावू कर म्हूण मागता. तशेंच तोल्यांनी
तंचा काजरी जिवितांत एकवट आसचे खातीर एकामेकां समजून जिवंक साध्य जावचे खातीर मागूंक विनंती केल्या. थोडी अनैतीक संबंद आसा तशें ताणें भायर येवंक तुजो आदार मागला जेसू. थोडी तांच्या काजर जिवितांत एकामेकाक हनवण जिवंक कश्टतात सुमिया तांकां सुमसनेचें देणें फाव कर म्हूण मागता. सगळे कुटुंबां तुजे ते आमी उबारता. आमच्या कुटुंबांनी शांती समाधान एकवट रास करून दी जेसू. प्रत्येक जावन ज्या कुटुंबांक समाधानाचें देणें गरज आसा तांकां समाधानाचें देणें फाव कर सुमिया. सैत्यांनी सैत्य कुटुंबांनी बेजाराय आसा एकामेकां मोगान जिवनच्या बदला राग एकामेकां पळयतना बेजाराय भोगचे सन्निवेश सैत्य आसात. त्या कुटुंबांक सुमिया प्रत्येक जावन सुमसनेचें एकपटाचें देणें फाव कर म्हूण मागता. सक्कट पिडेस तांकां आमी तुजे थंय उबारता सुमिया. जायत जाणां विविध पिडे शिरोवरी कश्टता जेजू. कॅन्सराच्या पिडेवरी व्हड व्हडचें जायत्य आसा सुमिया. प्रतीक जावन एकल्या तरणाटे एक्सिडेंट जावन परच्या ब्रेस्तरान तुमचे लागीं मागो विनंती केल्ली. तें सिरियस आसलें पूण जायतें बरेंपण आसा. ताच्या तकलेक इंजरीज आसले. डॉक्टरांनी आशा सोडली. 3 दिसांचो टायम दिल्लो पूण तें जायतें बरेंपण आसा. ताका वॉर्डाक शिफ्ट जालां. आनी ताच्या भलायके पासून मागूंक विनंती करता. सांगतास कश्टोन गायोन जायते जाणां आसा सुमिया. थोडी जाणां हांतुळणारच आसात. थोडी जाणां मरणाच्या तणीर आसात जेसू. ते सगळे पिडेस्तां पासून आमी मागता. हांगसरच्या भाऊ भयणी पैकी कोणी पिडेश्वरी कश्टता जाल्यार सुमिया तुजी खुशी वळखूंक सांगतास. त्या कश्टां मारिफात सोडवण्याच्या मिसावान वांटिल्ली जावं. तशेंच दैवीक वैजा तुज्या खुशे प्रमाणे तुका आपूण गूण कर म्हूण मागता. सैत्यांनी विविध समस्या जावन सुटका मेळच्या खातीर मागूंक विनंती केल्या सुमिया. त्या सगळ्या भुक्तिकांची मागणी आमी तुजे थंय उबारता. हांगसरी सगळे भाऊ भयणी सुमिया पयस पयसता. तूं तांकां धैर्यान भरताय परवशान भरताय म्हळ्यार एकाच पातीन जेजू हांगासर आसात. ते सगळे भाऊ भयणीचे काळस म्हणा तूं आपूण जेजू समाधान संतोश तांकां दी. तुज्या बळवंत हातांनी तांकां सांबाळ सुमिया. ह्या पुणतळा तावन पाठी वेता आसतना तुजी आशीर्वादां घेवन वचोंक तुवें दिवचे ते समाधान संतोश सुटका घेवन वचोंक तांकां फावू जावंक दी जेजू. हे सगळे भुक्तीक बसून मागता आसतना सैत्य जाणां ह्या पूण शेताक आदार दितात, सेवा दितात, दान दितात. तांचे पासून ते आमी मागता. फुडल्या म्हयन्यान सुमिया तुका मानकर हांगासर वार्षीक परब संभ्रमतना सैत्य जाणां उदार म्हणान दान दितात, आदार दितात, सेवा दितात. तांचे पासून ते आमी मागता जेसू. तशेंच परगांवांत आसच्या भाऊ भयणीक तुज्या भक्तिकांक सुमिया तूं तुजो सांगात फाव कर आशिर्वाद आनी बर. आमची सगळी मागणी तुजे थंय उबारता. सांगता आमी मागता हे भाग्यवान जेसू बाळका तुजी सर पदवी अशा पितरान उगडापी केल्ली आसता. आनी तुजो हात बेसावन दिवंक कोलोलो आसता. तुका पाती निलो मारतल्या सट्टांक दै नायक. आनी तुज्या बेसवाणी बर आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पोवी जावं. तुजें राज तुमकां येवं. तुजे खुशी सगळ सदां तशी संवसारान जावं. आनी देवाचो पूत मनीस चलो नमान मरी कुरपें बरले सुमे तुजे संगता श्रेम भितर तूं सदैव आनी सदैव फावचे खुशयेन जेजू. आनी देवाचो पूत मनीस चलो आनी देवाचो पूत मनीस चलो आनी देवाचो पूत मनीस चलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रज्ञाक जेजू बाळका आमचे देसाव गाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रज्ञाक जेजू बाळका आमचे बेसाव गाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रज्ञाक जेजू बाळका आमचे बेसाव गाल आनी आयक आमचे मागणे. जेजू बाळका आमचे जिवीत तुज्या हातीन समर्पितांव सांगता आमी मागता. हे अजपांच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळीची दिस्त घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडून आमी मागता. तुजे इतले बिरमोतीन बरयले मोबायल काळीज आमची मागणे स्विकारसून दी. आनी इतले अत्रेगान मागशी करपा आमकां दिवन दी. काडून चेले सर कश्ट आनी निराशपण तुजे कुमकाणे बसोवण आमकां धाड.
बापा आणि पवित्रत्म्या संगता आम्ही तुका वर्णच्या सदां सर्वदा आमीन. बाळू जेजू तुवें फाव केल्या सर्व उपकारांक अर्घां दिता. भक्तिकाणी हांगासर येवन अर्घां भेटयल्या सुम्या त्या सगळ्या भक्तिकां बराबर आम्ही तुका दिनमस्तांव संगता हे मागणें भेटयता. ये भोव उदार बाळू जेजू तुजे मुखार आम्ही सपडता. तुवें आमकां दय केल्या दळो उपकारां खातीर आमची अर्घां भेटोवंक आम्ही आयल्या. तुजो काकुळती आम्ही वर्णी तेल्या. तूं जावन आसय आमचो देव रस्तराने सांबाळणा. आमची सगळे पात्यांनी तुजेर आम्ही दवरता. तुज्या जपांची माझे मारिफात तुजे भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दे. सो लोक तुज्या बाळपणाक मान देऊन देत आणि तुज्या कळनातले देवेक मजत सोडून दे. सस्तुती आणि महिमा जाऊन तुका बाळकाचे जू आमे. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोबेरवो आणि तुमचे संरक्षण करू. तुमचे भितर तो रवो आणि तुमकां सांभाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रवो आणि तुमकां वाट बरो. तुमच्या फाटल्यान तो रवो आणि तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रवो तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या वावराचेर, तुमच्या सर मागण्याचेर आपले आशीर्वाद घालो. जो बापा आणि पवित्रत्म सुवेंची येता आणि राजवट चलयता सस्नाच्या सस्नाक ज्या भुरग्यांचो आम्ही उडास काडलो, ज्या भुरग्यां पासून आम्ही मागले ते सगळ्या भुरग्यां सुमेच्या हातीन समर्पण जेजून शिकले मागणे सांगत आम्ही मागया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पोवीसा तुझे राजमकाय तुझी खुशी सगळं सदा तशी सुंसरांचा आमचो दिसपट्टो ग्लास आजम कांदी आणि आम्ही आमचे सुकलेले आम शिता तशे आमचे पात्रां बोगोस आणि आमकां तळणे पुडोवन दिनांका पूण वायटांतले आमकां देवा बाळू जेजू. सक्कट भुरग्यांक आम्ही तुझ्या बोलबोंत हातांनी समर्पिता. हांगासर अशा अनंत्या भुरग्यांक आणि ज्या भुरग्यां पासून मागूंक आम्ही हांगासर आसा त्या सक्कट भुरग्यांक तुझ्या हातांनी सोम्या समर्पिता. प्रत्येक जावन जी भुरगीं अस्कत आसात, पिडेस्त आसात, त्या भुरग्यांक जेसो तूं बळादीक कर. ल्हान ल्हान भुरगीं विविध पिडेश्रेन कश्टता सोम्या, तांकां तूं आपूण गूण कर जेसो. जी भुरगीं कुडीन अस्कत आसा तांकां बळादीक करसुम्या. जी भुरगीं मोतीन अस्कत आसा तांकां सोमसोनेचें बुदवंतकायचें धेणे दिजेसो. ज्या भुरग्यांक शिकोवंक कश्ट जाता त्या भुरग्यांक सोम्या, तें शिकाप समजून घेवंक तूं तांकां बुदवंतकायचें धेणे दिजेसो. सगळ भुरग्यांक आमी तुजे थंय उबारतना सोम्या तूंच तांकां बरो फुडार लाभय. सर तिच्या वायट आतां वायट सुवयांतले अस्कतकायतले तूं तांकां निवार सुम्या. सगळ भुरगीं जैत्यवान भुरगीं जावन तुका मोगाचीं भुरगीं जावन वाडोवन दिजेसो. त्या भुरग्यांक तूंच सांबाळ सुम्या. तुज्या पवित्रात्म्याचें संरक्षण तांकां दी. तुजे दूत त्या सगळ भुरग्यांक सांबाळून दिजेसो. तीं भुरगीं वाडोवन येता आसतना सुम्या तुज्या मोगान तुज्या कुरपेंत वाडोवन येवन दी. जैत्यवान भुरगीं जावन दे. सरच्या सोलवणांतलें आपयांतलें आवगडांतलें तूं तांकां निवार जेजू. तुज्या आशिर्वादांनी भरलेली जैत्यवान भुरगीं जावन ती वाडोवन दे. सर्वेस पॉट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर पुदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रोत्मा तुमचेर हांगासर अशा भुरग्यांचेर आणि ज्या भुरग्यां पासून तुम्ही मागले त्या भुरग्यांचेर आपले आशीर्वाद घालूं. आमेन.